दर एकल्यान बुस्टर डोस घेवन कोविडा पासून सुरक्षीत रावचें असो उलो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मारला. भाजपाच्या सेवा पंदरवड्या निमतान सांखळेच्या सामाजीक हॉस्पिटलांत बुस्टर डोस सेवा सुरू केल्या. बिरेस्तारा मुख्यमंत्र्यांचे हस्तुकी हे सेवेचो शुभारंभ जालो. ह्या वेळार भलायकी अधिकारी दोतोर अतुल पै आनी भाजप कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले. Bharatiya Janata Party Sanquelim booster dose for the COVID हो जो आमी 2 डोस घेतल्या उपरांत तिसरो डोस जो घेवपाक जाय आसलो, जाल्यार आफ्टर 6 मंथ्स जो आमकां बुस्टर डोस घेवपाक जाय. इन फ्युचर आमकां परत नवीन कसलो तरी व्हायरस आयलो आसत जाल्यार तेजी लागवड बेगीन जावची न्ही म्हणून, आनी कोरोना व्हायरस जावचोच न्ही म्हणून बुस्टर डोसची ही संकल्पना भारत देशात सायंटिस्टांनी मांडली आनी ताज्या उपरांत बुस्टर डोस घेवपाक सुरवात जाली. ताका खूब कमी रिस्पॉन्स आसा आनी त्या निमित्तान आमी म्हणटा की लोकांच्या मदीं अवेरनेस जावपाक जाय, लोकांक सांगपाक जाय. लोकांक दिसता की कोरोना व्हायरस पूर्णता गेलो, पूर्ण वचूंक ना, आजुनूय बी तेजे पेशंट मेळत आसा आनी ज्याची लो इम्युनिटी आसा अशा लोकांक तो परत परत जावपाक शकता. म्हणून आमी बुस्टर डोस घेवन परत कोरोना जावचो न्ही हाज्या खातीर सगळ्यांच्या मदीं अवेरनेस करपाक जाय. आयचो हो कार्यक्रम ताज्याच खातीर आसा.